भितर येवन दिना आयज तर टायम मेळटलो काय दिसता उलोवपाक तरी काल न्ही 12 इश्यूज म्हळ्यार 12 सब्जेक्ट स्पोर्ट्स PWD खापरेश्वर देवळाचें डिमोलिशन टुरिजम एकादशा सर्कीट थोड्यांनी सजेस्ट केला रिजनरेटीव टुरिजम हें रिजनरेटीव तें जावंकूच शकना अशें 11 देवळां घालता ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी इंडस्ट्रीज म्हळ्यार IPBन 109 केसी पास केल्या 19 स्टार्ट जाल्या SEZ म्हणटा तें कशें आयना कळ्ळें तुका न्ही एम्प्लॉयमेंटान हें आहा की 1/3 टोटल लेबर फोर्स गोंयांत जो काम करता वो गोंयकार आहा म्हळ्यार 2/3 भायलो आहा हें आमचें सरकाराचें ऑफिशियल आन्सर म्हादय एनवायरमेंट DCP अर्बन डेव्हलपमेंट फॉरेस्ट रेव्हेन्यू हे इश्यूज काडूंकूच मेळना सो आतां मे बी सप्लिमेंटरी डिमांड जेन्ना तो पास करतलो जें कितें उरलां हें तांकां हांव दितां पळोवया कशें तें अशें दिसता की सरकाराक म्हळ्यार सरकार जाय तें उलयतलें फोटी मारतलो गव्हर्नराच्या तोंडांतल्यान गव्हर्नराक उलोवंक लावप कित्याक कितें जें कितें नाच तें उलोवंक लावप आनी ताजी जेन्ना रिप्लाय दिता तेन्ना आमकां रिप्लाय दिवन दिवप ना सो इट इज बेजिकली तूं जेन्ना थंय गॅर करपाक वता तुजे हात तो बांदता आनी ते सायडीन तो तलवार घेवन वता ही परिस्थिती आहा गोंयांत सो हाजेर म्हाका दिसता तुमी सरकार पक्षाक विचारूंक जाय स्पिकराक विचारूंक जाय जाता न्ही तें हात बांदिल्ले भशेन जालें न्ही आरे थंय ताणें कितें सांगलें की 2 वरां ओपोजिशनाक 2 वरां रुलिंगाक आमचे ओपोजिशनाचे 2 म्हजे पयलीं जे उलयले ते कितले उलयले 2 वरां मायनस ते कितलें उलयलें तें म्हाका मेळूंक जाय आशिल्लें स्पिकर म्हणटा ना तूं उलयलो न्ही म्हळ्यार कितें उलयलो न्ही म्हळ्यार कितें अरे पॉयंट आहा न्ही रे उरल्या न्ही सो म्हाका हें समजना म्हळ्यार उलोवपा खातीर जर भीक मागची पडटा आमची अरे कितें कित्याक कसले लोक तुम्ही जर आवाज बीन काडटा तेका लागून हांव आवाज काडटा हांव तांकां एक्सपोज करता तांकां वायट दिसता पूण एक्सपोज करूंक ना जाल्यार तुमी सारकें काम शिकून येया म्हणून शिकून जर येता सरकार जर खरें उलयता जाल्यार एक्सपोज करपाक चान्स मेळना आमी पळय आतां उदक ना जाता 4 वरां उदक मेळटा 24 वरां मेळना 24 वरां तूं दिना म्हणून हांव तें धोडायना ताका हे बरें 24 वरां इम्पॉसिबल आहा मेळना न्ही आमी कितें आमी जगा भायले न्ही आमी गोंयकारूच आनी हे सरकारान हांवें काम केल्लें आहा सो आय ऑल्सो नो कोणाचें कितले मेरेन पावूंक शकता तें पूण हाजो अर्थ तुमी फट मारतले आनी ती फट पचोवपा खातीर ओपोजिशनाक उलोवंक दिवचें ना दीस इज नॉट रायट आनी हें आज चालू आहा गोंयांत आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता ओपोजिशनांनी कॉर्डिनेट करून जाय आशिल्लें आतां हांव चिंततालो हें कित्याक जायना काय सगळ्यो इश्यूज हांवेंच कित्याक काडप हें आमी डिवायड करूंक जाय आशिल्लें जायना ना आमची चूक आहा तातूंत आमची चूक आहा म्हळ्यार हे इतले इश्यूज हांवें काडपूच न्ही हांवें थोडे काडप दुसऱ्यान थोडे काडप म्हळ्यार शॅडो कॅबिनेट म्हणजे कन्सेप्ट वेस्टमिनिस्टर मॉडेलान आहा इंग्लंडाक आहा की एक प्रायम मिनिस्टर आसता जाल्यार दुसरो ओपोजिशन लिडर आसता दुसरो एक पोर्टफोलियो घेवन आहा TCPचेरूच उलयता 5 वर्सां ओपोजिशनान आसतना तो फकत एक सब्जेक्टाचेर उलयता आनी मागीर गव्हर्मेंट जालो जाल्यार तो मंत्री जाता अशें जावंक जाय आशिल्लें बाय वे ऑफ वीच ओपोजिशन MLAs ऑल्सो लर्न द रोप्स तो सब्जेक्ट ते शिकूंक शकता अशें आमी करूंक जाय आशिल्लें खूब कारणां आसूंक शकता एफेक्ट गोंयकारांक जाता दिसना कारण एफेक्ट जाता गोंयकारांक खूब त्रास गोंयकारांक त्रास जाता आनी वी आर फेलिंग द पीपल तो उलोवंक मेळना म्हाका वायट इतल्यान दिसता कित्याक दीज आर नॉट माय इश्यू दीज आर पब्लीक इश्यू लोकांनी कितें करपाचें लोकांनी वोट मारता सारकें पळय फायनली एक हें आहा सेंटेन्स आहा की पीपल गेट द गव्हर्मेंट दे डिजर्व लोकांची आतां धार्मीक आनी कितें तें भावना दुखता अरे देवा कडेन सोपूत घेवन मनीस जेन्ना फुट्टा तेन्ना तुमची भावना दुखना आतां आमी कोणाचेर कितें म्हणलें भावना दुखली जाल्यार घर फुडें येता ताजी तेन्ना घर फुडें येता आनी देवाक कॅट करता तेन्ना घर फुटना थंय कॅट करून देवाक गेले मरे थंय सायड तेन्ना कोणाची धार्मीक भावना दुखल्यो ना उत्तर दिया मरे गोंयकारांनी उत्तर दिवपाची गरज आसा अरे सगळ्या देवा कडेन पांय पडले सगळ्या देवांक कॅट केलें
आनी गोंयांत सगळे देवाचे आनी सगळे धर्माचे लोकांची कोणाचीच भावना दुखली ना. काय बरें विचारा लोकांक आतां हें आतां म्हाका लोकांक क्वेश्चन. स्पीड गव्हर्नन्स फॉर टॅक्सी तुमी काल उलयल्ले. हय युनायटेड म्हणल्यार मातशें कोऑर्डिनेटेड आसूं जाय. युनायटेड म्हळ्यार कितें आहा तें बरी खूब युनिटी आसा न्ही. आमी जॉयंट क्वेश्चन जॉयंट क्वॉलिफिकेशन बी घाल्लें आसा पूण मातशें कोऑर्डिनेशन बरें जाल्लें जाल्यार सो कोऑर्डिनेशन मिसींग जाता म्हणटा तुमी अपोजिशन. कमी पडटा म्हळ्यार म्हाका अशें दिसता की सगळे इश्यूज एक मनशान काडपाची गरज ना. ताका तो टायम मेळचोच ना. सो सामकें टार्गेटेड रिस्पॉन्स आमचो आसूंक जाय की तूं ह्याच सब्जेक्टाचेर एकलो उलयता. त्या सब्जेक्टाचेर आनी कोणें उलोवप ना अदर दॅन हीज कॉन्स्टिट्युएन्सी मॅटर. तुमची मिटींग जाता न्हू पयली लिडर ऑफ अपोजिशन तेन्ना कित्याक ह्यो डिस्कशन जायना की कोऑर्डिनेशन मातशें सारकें तुमकां खबर आशिल्ली वस्त. आतां आसा ऑपोजिशन आहा घट सारकें पयलीं भशेन. तुका दिसना युनायटेड ऑपोजिशन United आहा तरी सगळे. घेवचे फुडें आनी Ifs and buts खूब जाता. सगळ्यांक लागीं हाडचें म्हणून दिसना. हितून लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचे मातशें फेलियर कशें. स्ट्रॉंग ऑपोजिशन पार्टी तातूंत एक आमदार आहा. पूण तूं सिनियर मोस्ट एक्सपिरियन्स सिनियर मोस्ट आहा म्हणून हांव हें उलयता न्ही सगळें. हांव तुका सांगता आमी खंय चुकता आमी खंय कमी पडटा तें सांगता. तूं सांगता बट खंयचो ओपोजिशनाचो लेजिस्लेटर ओपोजिशन चुकता और वी हॅव फेल्ड द पीपल म्हणून सांगपाक आयकलां तुवें. पर्रीकारान तूं केन्ना केलां हें सांग म्हाका. तूं खरें काळजांत हात घालून सांग की कोण सांगता की आपूण कमी पडलो म्हणून. आतां म्हजो ताळो पडला म्हाका काय वायट दिसलें काल म्हाका उलोवंक मेळना. स्पिकर एक्चुली अदरवायज खतखतें म्हणून तोच सांगता आनी भितर काडटा आनी बेल मारता. सो हें सगळें जावन म्हाकाय वायट दिसलें पूण कितें इतलें सगळें आसून पसून हांव म्हाकाच दोशीत ठरयता की आमी कमी पडटात. पूण हे इशूवांचो रिस्पॉन्सिबिलिटी लिडर ऑफ ऑपोजिशनान घेवपाक तें जाय. हांव आय डोंट वॉन्ट टू कॉमेंट ऑन एनीबडी. तें म्हाका हांव म्हजो मागीर एजेंडा घेवन येता अशें म्हाका केल्लें नाका. कसलोच एजेंडा ना. हांवें एक तुमकां क्लियर सांगलां ह्या 5 वर्सां हांव ऑपोजिशनान रावतलो. जंय हांव पयलीं प्री पोल हांवें जें डिसिजन घेतलां त्या डिसिजना नंतर हांव रावतलो. हें हांवें डिसिजन घेतलां आनी हांव ताचे बरोबर आसतलो. ना आतां तुमी 5 वर्सां ना तुमी आतां म्हटलें आतां तुमी रावतले म्हणल्यार कोण वचपाचें बा अशें डावट. तें हांव नकळो पूण हांव थंय रावतलो फाल्यां आनी काँग्रेस पार्टी बरोबर रावतलो. ह्या 2 वर्सांत कोण वचूंक शकता बा. हांव काँग्रेस पार्टी बरोबर आहा. पूण गेल्यार जाता ना तें म्हाका दॅट इज म्हजे पार्टींतलो कोण वचूंक शकना हांवूच वचूंक शकता. ओके थँक्यू.